जसो बापान मुझो मोग केला तसो हावेही तुमचो मोग केला. तुम्ही मुझ्या मोगांत रावा जाई. मुझ्या बापाचे उपादेस पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा. तशें तुम्ही म्हजे उपादेस पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेस. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे परस व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्ले तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साखर म्हणना, कित्या साखराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्या म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्ले सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंसून काडल्या. तुमी भायर सरन वचून फळ दिसय, उरचे तसलें फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेस. तुमी एकामेकाचो मोग करा.